आसा जे कोण थोडे बोवा मारता की उदक भरलें आनी कितें भरलें जो ऑल ओवर गोवा उदक भरलां हे फक्त नावेलीन उदक भरूं ना हे सगळ्याक उदक भरलां व्हिडिओ काडलो म्हणून कामां सॉल्व जायना तर प्रॅक्टिकली काम करपा पडटालां काल कोण तरी एक व्हिडिओ काडून सीएमाक आनी आमदाराक कितें कितें म्हणटाले पूण आमी नावेली आमदार म्हणून आमी लोकांची कामां करपाक एकदम तत्परता आसा सध्या पळय हांगा मांडपा पुलार हांगा खूब भरिल्ले आसा आनी झाडां आनी हे सगळे लाकडां येवन हांगा बशिल्ले आसा सो आतां हांगा आमदार येयल्लो इन्स्पेक्शन हांगा पळोवपाक आनी आमदारान आतां म्हाका आश्वासन दिलां की फाल्यां ती मेशीन हाडटले आनी हे सगळें काडटलो म्हणून आनी ह्या पावसा पयलीं बी म्हाका तेणें खूब हेल्प केल्लो आमदारान कितें लास्ट टायम आमगे तें देवूळ आसा लक्ष्मी नारायण देवूळ थंय JCP सकयल देवून आमी फूल क्लिनींग केल्लें आनी हे सुद्दां आतां हांगा येयला पळय हे एक 1 वीक पयलीं आमी हे सगळें काम केल्लें आनी आतां आमी थंय बुतीकान बी आतां वचून येयला थंय एक बिल्डर आतां आमदारान आपयल्लो की थंय उदक पपेचल स्कुला कडेन उदक चड भरता आनी ताका वचपाक वाट ना आतां आमदारान येवन त्या बिल्डराक सांगून एक 4-5 लेबर हाडले आनी ते सगळे आतां करून दिले आतां उदकाक मातशें रिलॅक्सेशन जालां आज आमचो हांगासलो पंच आमचो दामू चव्हाण ताणें म्हाका सकाळीं सांगलें की आमचे 2-3 कडेन उदकाची मातशें प्रॉब्लेम जाला हेज्या पयलीं आमी पावसा पयलीं आमी सगळ्या आमच्या पंचांक घेवन एक मिटींग घेतलेली आनी तुमच्या थंय खंय खंय फ्लडिंग जाता ती एरिया आमी टोटल क्लीन करपाची आमी ठरयल्ली आनी त्या प्रमाणे तांकां हांवें JCB दिवन तेंच्यांनी आमचे डोंगरे टेम्पल टू मांडप ब्रीज पर्यंत टोटल जो नाला आसा हो बरो व्हडलो व्हाळ तो क्लीन करून दिल्लो तांकां आनी आतां पावसान काल खूब पडल्या कारणान परतून ती खंयची तरी दुसरे कडले जाग्याची झाडां बिडां येवन सगळे ब्लॉक जाल्ले कडेन आसा आनी आमी ते फाल्यां पर्यंत सगळे क्लियर करतले तसोच हो जो आमी आतां उबो आसा तो ओल्ड जो सांखळो आहा तो ऑब्स्ट्रॅक्ट करता तेज्या खातीर ती झाडां बिडां येवन रावता तोय टेंडर जाल्ले कडेन डेमोलिशन करपाचें तेय फुडल्या एक 8 दिसां भितर तेंय काम सुरू जातलें आमी आमदार म्हणून सगळे जे कितें फ्लडिंग जाता ते एरियाक आमचें लक्ष आसा आमचे पंच आमकां वेळोवेळी सांगता जे कोण थोडे बोवा मारता की उदक भरलें आनी कितें भरलें जो ऑल ओवर गोवा उदक भरलां हे फक्त नावेलीन उदक भरूं ना हे सगळ्याक उदक भरलां आतां आमी सांजे पर्यंत पळयलां हांगा सगळें उदक जें भरलेलें सगळें निवळ जालां आतांच आमी थंय पेरपेचल कॉन्व्हेंट स्कुला कडेन गेल्ले थंय उदक भरलेलें आमी तो बिल्डराक सांगून तें उदक आमी ताका ते गटर आहा ते क्लीन करपाक लायलें आनी आतां थंय उदकाचे फ्लो जाल्ले कडेन आसा सो खंय खंय जें कितें आमकां कळटा त्या प्रमाणे आमी सगळे करून PWD अंडर घेता काल कोण तरी एक व्हिडिओ काडून सीएमाक आनी आमदाराक कितें कितें म्हणटाले पूण आमी नावेली आमदार म्हणून आमी लोकांची कामां करपाक एकदम तत्परता आसा लोक आमकां निवडून दिल्या कामां करपा खातीर आनी आमचो सरकार आमचो असल्या कारणान आमचो संपूर्ण पाठिंबा आमचो मुख्यमंत्र्याचो मेळटा कारण आमी लोकांक जे कितें लोकांक त्रास जाता ते आमी सॉल्व करपा खातीर प्रयत्न करता आनी आमचे नावेलीचे पंच बरें काम करता आनी तेंच्यांनी आयज म्हाका मुद्दम हांगा दाखयलें आनी हांवें ते सगळे इमिजिएटली ते एक्झिक्युटीव इंजिनियराक फोन करून आतांच सांगला की तो डेमोलिशन जो ब्रीज तो सांखळो आहा तो जातले बेगीन करपा जाय म्हणून तशेंच बिल्डराक आपोवन म्हणून आमी ती सगळी गटर बी साफ करून घेतले कडेन आसा सो खुबसो कचरो आमी भरला तोय सगळे काडून आमी क्लीन केल्ले कडेन आसा सो नावेलीन अशें खंय तरी कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार अवश्य आमदाराक कॉन्टॅक्ट करचो व्हिडिओ काडलो म्हणून कामां सॉल्व जायना तर प्रॅक्टिकली काम करपा पडटालां आनी आमचें ऑफिस सदांच 24 वरां उबी आसता कोणीय खंयच्याय नावेलीन मतदारसंघात कोणीय येवं आमी कसलेच भेदभाव करना आमी सगळे आमकां जेन्ना निवडून येयले की आमी सगळ्या लोकांचे आमदार आनी आमी सगळ्या लोकांची कामां करपा खातीर आमी तत्पर आसता कोणीय खंय कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमकां अवश्य आमच्या नजरे मुखार हाडून दिवचे आमी ते अवश्य करून दितले Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.